हलदोनचे आमदार कार्लोस आल्वारीश फरेरान म्हापशा तार न्हंयेची पळोवणी केली. ह्या वेळार तांच्या वांगडा हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. तार न्हंयेच्या उदकान वनस्पती व्हांवून आयिल्ल्यान उदकांतले नुस्तें मरपाक लागल्यात आनी उदक आडवून उरपाक लागलां. हें जर अशेंच उरलें जाल्यार हाका लागून कांय हेर वाठारांनी हुंवराची परिस्थिती निर्माण जावं येता. हाचेर तोडगो काडपा खातीर आयज हांव म्हज्या वांगड्या ह्या क्षेत्रांतल्या तज्ञांक घेवन आयलां. आयज हांगासर जे लोक आयल्यात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कार्लोस आल्वारीश फरेरा पत्रकारा कडेन उलयतना सांगलें. म्हापशा तार ब्रिजीक आयले कित्याक आमी पळयले प्रोब्लम आसा ते वॉटर हायसिंथ ते वीड जे शेतात त्या उदकाचे ते प्रोब्लम कित्याक ते सॅलिनिटीज ते सॉल्टीनस ते देंवता तेन्ना फ्रेश वॉटर येता तेन्ना प्रोब्लम जाता. एक प्रोब्लम तेच पासून आनी मागीर हे सगळे चोक जाता. आमचे सगळे नुस्तें आहात ते मोत्तात दुसरे भाशेन नुस्तें येतात आनी ते नुस्तें येतात ते आमच्यान खावपाक जायना. आनी एक पाटी नुस्तें आमचे न्हंय आहात ते मेले जाल्यार तूं जाणां मागीर फुडें प्रोब्लम जाता. हें भरलें जाल्यार फ्लडींग जातलें दुसरे जाग्यार ते बुडटले. सो आमी आयले इन्स्पेक्शनाक. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचो हायड्रोग्राफर आयला, आमचे WRDचे ऑफिसर आयल्यात, पंचायत मेंबर आयलो आहा थिंगा आनी सिटिझन्स एक्सपर्ट्स आनी एनवायरमेंटलिस्ट सायंटिस्ट ते कसो आयले आमकां आदार दिवपाक आनी सोल्युशन घेवपाक हिंगा. कित्याक शॉर्ट टर्म मीड टर्म आनी लाँग टर्म सोल्युशन करतले आमी. आतां अबावट आमचे कॅल्क्युलेशना प्रमाणे अबावट 200 टन्स हे वॉटर हायसिंथ आसा. तुमी चिंता ते कितले काडपाक आनी वॉटर हायसिंथ काडटा तेन्ना ते परत चडटात आनी परत व्हडले जातात. सो ते टॅक्नोलॉजी आमी बरें करून यूज करून पावसा पयले जात तितले साफ करून मेट्टे करया. आनी आमचे शेतकारांक प्रोब्लम जाता, आमगे कोण नुस्तें धरून वयतात तेंकाय प्रोब्लम जाता. सो हांव देव बरें करून म्हणटा आमचे लोक पासून आल्दोना मतदारसंघाचे आनी म्हापशेचे पासून लोक आयले ते हिंगा कित्याक तेंकां जेन्युइन कन्सर्न आसा, तेंकां आसा मोग आसा. म्हापसा रिवर तुमी जाणा हिस्टॉरिकल रिवर आनी म्हापसा रिवर तुमी हिस्ट्री पळयल्यार बोट येताली हिंगा, गुड्स येताले ते सायडीनसून ओल्ड गोवा सायडीनसून येताले. नेविगेबल रिवर म्हूण आसा हे. आतां म्हापसा रिवर इनलँड वॉटरवे म्हूण नॅशनलायज केलो आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें.